सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार आणि नमस्कार। तर आज आम्ही 25व्या लोकोत्सवाक आयल्यात आणि लोकोत्सवाक आनीक एक आकर्षण आमकां पळोवंक मेळटा ते म्हणजे आमचे दायज म्युझियम आणि तातूंत दवरलेल्यो आदल्यो वस्तू आणि ताचे ट्रस्टी गोपी सर आज आमच्या बरोबर आसात। गोपी सर तुमकां आमच्या चॅनलाचेर येवकार। कितले वर्सां जाली तुम्ही लोकोत्सवाक येतात? लोकोत्सवाक साधारण म्हाका 17 वर्सां जाली। 17 वर्सां आणि 17 वर्सां सावन हांगासर म्हणजे आमचे दायजचे ट्रस्ट जे आसा ते लोकवस्तू संग्रहालय आमी हांगा मांडटात। आणि ह्या 17 वर्सांक हजारांनी लोक ह्या 3 दिसांक येतात आणि ह्या लोकवस्तू प्रदर्शनाचो लाभ घेतात। म्हणल्यार 70 हे तुमचे म्युझियम आसा ते 70 आसा। 70च्यान हांगा लोकोत्सवाक हे हाडप आणि मांडप हे खरेंच ताकीचे काम म्हणून येता आमी। हय, कशें कितें करतात तुम्ही? खरें म्हळ्यार हांव पयलीं 2011-12 एक हांगासर परीक्षक म्हणून येतालो। त्या उपरांत मागीर साधारण 17 वर्सां जालीं हांव ते केरीच्यान हांगा हाडटा। म्हज्या गांवाच्यान हांगासर ह्या आदर्श ग्रामांत 105 किलोमीटर अंतर आसा आणि सगळे रिक्षांनी भरून ते हांगा हाडटा। एक समाधान दिसता की ह्या लोकोत्सवाक लाखांनी लोक येतात आणि ते पळयतात, जेणे करून आमचे दायज जे आसा हे आमच्या गोंयचे दायज, आमची गोंयची संस्कृताय, आमच्या गोंयच्या जाणट्यांनी दवरिल्ले हे सगळे दायज सांबाळून दवरला ते लोकांक पळोवचे, लोकांनी पळोवचे, मुखावेल्या पिळगेक ते कळचे म्हणून हांव हे मांडटा, इतल्या पयस येवन मांडटा। प्रवास खूप आनंददायी आसा, सुखदायी आसा, समाधानकारक आसा। कारण हे दायज मांडल्या उपरांत, प्रदर्शन केल्या उपरांत एक समाधान मेळटा। म्हज्या गोंयची ल्हान व्हड जाणटे नेणटे सगळे पळयतात, ताचो आस्वाद घेतात। म्हळ्यार या लोकोत्सवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां हे दायज आमचे दायज आसात ते या लोकां मेरेन पावपाची संद मेळटा। तुम्ही आता खंयची तुमच्या म्युझियमान खंयची सगळ्यात आदली वस्त आसा? म्हजे कडेन लोकवस्तू जुन्यो वेगवेगळ्यो आसातच, त्याच बरोबर म्हजे कडेन 105 वर्सांचो दिवो आसा, जी समय आसा 5 वातींची। म्हजे कडेन खाशेलो दिवो म्हणजे 3 वातींचो दिवो एक आसा, खूप जुनो दिवो आसा। त्याच बरोबर दिवजां आसात, त्याच बरोबर म्हजे कडेन गणपतीचे उपाडे आसात, फातर आसात पुर्तुगीज काळांतले, नाणी आसात 15व्या शेंकड्यांतली। अशी वेगवेगळ्यो वस्तू ज्यो आसात त्यो खूप महत्वाच्यो, ज्यो आयज आमच्या भुरग्यांक खबर ना, कळनात, पळोवंक ना, अशा प्रकारच्यो आसात ज्यो खूप जुन्यो आसात। हो ज्या बाकड्यार आमी बसल्यात हो बाकडोच खुद्द 110 वर्सांचो आसा, जो संजय गोवेकर म्हणून साखळेचो जो टीचर आसा ताणें आपल्या घरचो बाकडो आमच्या दायजाक दान दिल्लो आसा। ज्या बाकड्याचेर 110 वर्सां पयलीं म्हणजे साधारण 300-400 दशावतारी नाटकां जाल्यात, हो बाकडो 110 वर्सांचो आसा। अशा प्रकारे सगळे 100 वर्सां पयलींच्यो लोकवस्तू आसात। आणि या म्युझियमान आमकां वॉक थ्रू अशें करून तो म्युझियम पळोवंक मेळटा। निश्चितच पळोवंक मेळटा, निश्चित पळोवंक मेळटा। कितें प्रतिक्रिया मेळटा तुमकां लोकोत्सवाच्या माटवांत? आयज कितलेशेच लोक येवन गेले, जाणटे येवन गेले, म्हणटा की हे सगळें दवरला, तुका हात जोडपाचे अशा प्रकारचे म्हाका हात जोडून गेले। खरें म्हळ्यार हे सगळें दवरपाक म्हाका दिसता केन्ना केन्ना की हांवेनच करपाक जाय। कोणे तरी आपल्या घरच्यो वस्तू दवरच्यो। हांव सदांच सांगता की म्हाका दिया म्हणून, हांव म्हणटा की तुमच्या घरांतल्यो वस्तू तुम्ही सांबाळून दवरा, ज्यो मुखावेल्या पिळगेक कळच्यो, आमच्या येणाऱ्या पिळगेक त्यो पळोवंक मेळच्यो, जेणे करून म्हजो आजो, म्हजो पणजो कित्यान रांदतालो, कसल्या तपल्यांनी रांदतालो, तांब्याच्या, पितळच्या, लोखंडाची जी आवतां आसात, आयुधां आसात, वस्तू आसात, ह्यो कित्या खातीर असल्यो वस्तू वापरतालो, हाजे ज्यो काही गजाली आसात, हाज्या फाटलो इतिहास आसा, भूगोल आसा, तो म्हज्या येणाऱ्या पिळगेक कळचो म्हणून हांवें सगळें दवरता आणि हे दवरपाक हांव खूप समाधानी आसा। आता तुवें म्हणलें तशें येणाऱ्या पिळगेक तुम्ही संदेश दिवंक सोदता। आता हांगा जर आमी पार्टिसिपंट जर पळयले जाल्यार ते तरणाटेच आसा। तरणाटे इन्स्पायर जाला काय कितें तुमचे? निश्चितच तुमकां सांगता, काल आणि आयज 3 दीस जातात, खूप तरणाटे येतात, ते येवन सांगतात मागीर की आमच्या घरा अमूक आसा, हांव तुका हाडून दिता, नाजाल्यार आमच्या घरान दवरता, तुवें केला ते खूप बरें आसता, आमी सांबाळपाक जाय आशिल्लें, आतां आमी हेच्या फुडें सांबाळटले, अशा प्रकारच्यो प्रतिक्रिया येतात। म्हणजे आयच्या पिळगेक दिसता की म्हज्या घरान आसा ते तरी हांवें सांबाळपाक जाय, अशें म्हणजे आमी जाका हयकारी आमकां प्रतिक्रिया मेळटात। म्हणजे तुमकां उत्स्फूर्तता तुवें दिल्ली आसा अशें? हय, निश्चितच। आणि हांव येणाऱ्यांक सांगता की तुमच्या घरान अशें तुमी दवरात, सांबाळात, जेणे करून फुडल्या पिळगेक ते दवरपाक पळोवपाक मेळचें अशें। आणि वर्सान वर्स हांगा येवन आमचे दायज हे संग्रहालय, केरीचे संग्रहालय हांगा मांडप, कितें तुमकां जो हेतू कितें आसता? तुमकां सांगता, म्हजो मूळ हेतू आतां आमचें राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 जालें, NEP 2020, हातूंत तर म्युझियमाचो एक भागच घातला। म्हणटकूच आतां गेल्या दर वर्सा हांगा जेन्ना येता तेन्ना आतां म्हाका दिसता 3 दीस जाले, साधारण 100 परस चड स्कुलांनी हांगा विजीट दिल्ली आसा, स्कुलाची भुरगीं येतात। म्हणटकूच हांवें जे कितें केलां हांगा ताचो फायदो जाता निश्चितच। लोक पळयतात, भुरगीं पळयतात, टीचर पळयतात, गायड करतात, सांगतात, आणि तातूंतल्यान हे जे कितें हांवें दवरलां जाणट्यांचे दायज ते खरेंच गरज आसा लोकांक, लोक पळयतात, ताचो आस्वाद घेतात आणि समाधान दिसता की जे हांवें केलां
ते बरें आसा अशें बरें दिसता. काय लोकांक दिसता काणकोणचो जो लोकोत्सव आसा तो फक्त काणकोणकारांचो, पण तुम्ही हांगा जे पळय मांडटा ते गिरीच्यान येवन मांडटा, पण तुमकां कितें दिसता लोकोत्सव आसा तो सगळ्या गोंयाक आस्पावन घेता काय? सुंदर प्रश्न आसा. हांव म्हणटा की लोकोत्सव फकत लोकोत्सव न्ही, हांव ह्या लोकोत्सवाक ज्ञानोत्सव म्हणटा. तो ज्ञानाचो उत्सव. तुमकां सांगता हे सायडीन चलता हांगासर तालगडी चलता, ते सायडीन फुगडी चलता, खंय धालो चलता, खंय रांगोळी चलता, खंय हांगा पथनाट्य चलता. त्या वाटेन थंयसर वेगवेगळे राज्यांचे सांस्कृतिक कार्यावळी चलतात. हांगासर आमचे लोक आमचे दायज आसा, हे सायडीन वखदळी आसा, त्या सायडीन आमच्या संबंध काणकोण पासून वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान आमचे जेवणा खाणा करून हो ज्ञानाचो उत्सव, हो ज्ञानोत्सव फकत लोकोत्सव न्ही. आणि ह्या ज्ञानोत्सवान म्हाका दिसता सगळ्या भुरग्यांक ज्ञानाचो असो भरभरून घसो वचचो अशें दिसता, आणि वचत थंय तुका ज्ञान मेळटा. हांगा आमी वखदळी ज्यो आसा वखदां पळयल्या पण आमकां खबरच ना झाडांची नांवां कसली ती, आणि हांगा वखदां आमकां प्रत्यक्षात पळोवपाक मेळटा. म्हणून हांव ह्या लोकोत्सवाक ज्ञानोत्सव म्हणटा, जेणेकरून ज्ञानाचो उत्सव. आणि म्हणून तर हायस्कुला पासून काल प्रायमरीची भुरगीं आयिल्ली, म्हणजे ह्या सगळ्या भुरग्यांक ज्ञान दिवपाचें जे कार्य आसा ते लोकोत्सव करता. आणि ह्या लोकोत्सवाचो खरेंच भरपूर आमच्या लोकांक फायदो जाता. हो फक्त काणकोणचो लोकोत्सव न्ही, हो गोंयचो लोकोत्सव. देव बरें करूं गोपी बाब तुझ्या वेळा खातीर. देव बरें करूं. आणि अशेंच तुमचे आमचे दायज सांबाळपाचे कार्य आसा ते चालूच उरचें. देव बरें करूं. The voice for Goy.